friends, welcome back to my YouTube channel. आज आम्ही Feast of Holy Innocents हाचे बद्दल उलयतली. 28 डिसेंबराक इन्फंट डे मनयता, पूण या फावटी संडे आयला ताका लागून आमी यो मेमोरियल डे आमी मनयना. तुमकां खबर हा इन्फंट डे कित्याक मनयता तो? एक दीस बाजन जुजेच्या सपनान देवदूत आयलो. ताणें म्हणलें, उठ आनी बाळका जेजू आनी ताच्या आवयक घेवन इजिप्टाक वच आनी तिका आपूण सांगता पर्यंत तिगाच राव, कित्याक हेरोड राजा बाळका सोदून ताका नांव करचो आसा. हेरोड राजाक कोणे तरी सांगलें की बाळू जेजू जल्मला म्हणून बेल्या शारान, आनी हेरोड राजान आपल्या मनशांक सांगलें की 2 वर्सां सकयल चेडे भुरगे आसा पळय तांकां मारून उडय म्हणून, आनी तांणी तशेंच केलें. हेरोड राजान ज्या इनोसेंट भुरग्यांचो जीव घेतलो त्या खातीर आमी त्या उगडासाक यो दीस मनयता.